आयज सकाळी उजवाडांक एक इन्सिडंट घडल्या महाकाजन धारगळ हांगा। हे इन्सिडंट अशें आसा की सावंतवाडी महाराष्ट्र हांगातल्यान एक हॉस्पिटलांतल्यान एक पेशंटाक घेवन बांबोळे शिफ्ट करपाक आशिल्ले आनी त्या एम्बुलन्सान डॉक्टर आनी ड्रायव्हर आशिल्ले आनी जेन्ना ही एम्बुलन्स जी आसा धारगळ आनी महाकाजन ह्या जाग्यार पावता तेन्ना बॉनेटासून धुंवर येताना दिसलें आनी ड्रायव्हरान सायडीक काडले गाडी, जाल्यार गाडीच्या इंजिनान धूर येताले आनी आग लागले आनी त्याच बरोबर पेशंटाक जे आसा भायर काडपाक आयले आनी त्यांच्या जे पेशंटा वांगडा त्यांची फॅमिली आशिल्ले तांच्यांनी सोमतेत फायर ब्रिगेडीक फोन केल्या आनी जे गोवा एम्बुलन्स आसा ताका 108 कॉल करपाक आयले। त्या वेळार 108 आयले आनी ते त्या एम्बुलन्सान आशिल्ले पेशंटाक GMCन शिफ्ट करपाक आयले, पण जे एम्बुलन्स महाराष्ट्राचे पासिंग जे एम्बुलन्स आशिल्ले तेतून आग लागले आनी मोठ्या प्रमाणात लुकसाण जालें आनी रस्त्यारूच ते जाळून खाक जाले। इन्सिडंट घडले आनी हे इन्सिडंटान खंयची जिवीत हानी जाल्ले ना। टायमार पेडणे फायर ऑफिसर जे आसा स्टाफ पावले आनी तांच्यांनी जी पेट घेतलेली एम्बुलन्स आशिल्ले ताका पालोवपाचे यत्न केले आनी जे पेशंट आशिल्ले पेशंटाक टायमार बांबोळी शिफ्ट करपाक आयले आनी फुडली जी इन्वेस्टिगेशन आसा, फुडली जी कारवाई जी आसा फायर आनी पुलीस जे आसा करीत आसात। प्रोडक्टा खातीर पेडणेच्यान मकबूल माळगीमनी।